भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या फुडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतार ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळार ते देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचे उतार म्हणटा की लूक चॅप्टर 10 वर्स 41 पण सुमयान तिका जाप दिवन म्हळें मारता मारता तूं सबार संगती विशांत खंत हुस्को कर नासाय. सबार संगती विशांत आमच्या जिवितांत हर सकाळी आमच्या तकलेन कितें ना कितें विचार येवन आसा. आयचो दीस आमी कशें चलोवन व्हरचो. आज कशें म्हजें रीण फारीक करचें. आज कोण म्हाका काम दिता जावं फ्रो विंगड समस्यो आमच्या मतींत आसा. त्या खातीर जेजू म्हणटा की मारता मारता सबार संगती विशांत तुज्या मतीन खंत हुस्को आसा. आज मोरयेन एक गरजेचो वांटो विंचून काडला तशें मारता तुवें आज गरजेचो वांटो विंचून काड. आमकां जण एकल्यांक जेजू म्हणटा की आज सगळी खंत हुस्को आमी जेजूचेर सोडया. आमी खंत हुस्को घेवन आमचो दीस विबाड करून घेवचें नाका. आमचो भरवोसो त्या जेजूचेर दवरया. ह्या सकाळच्या वेळा आमची पातयणी त्या जेजूचेर दवरया कित्याक तो आमकां आयचो दीस चलोवन व्हरता. एकडी भर आमचो हात आमच्या काळजार दवरया आनी मागया वेळार सुम्या जेजू तुका आमी अर्घ दिता. तुका आमी वाकणटा. तुका आमी दिन वाजता. सुम्या जेजू ह्या सकाळच्या वेळार तुझे भोवभगेवंत अमोलीक रक्ताचे संरक्षण म्हजेर म्हज्या भुरग्यां बळाचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांचेर म्हज्या घराब्याचेर म्हज्या आस्त बदकाचेर म्हज्या हाता घाल्ल्या कामाचेर म्हज्या वावराचेर तुझ्या रक्ताचे संरक्षण हांव मागून घेता. जेजू तुझ्या पवित्रत्म्यान आज म्हाका भर सुम्या. हालेलुया हालेलुया. सकाळच्या वेळार सुम्याक आमी अर्घ दिवन ह्या गायनाद्वारे ताका आमी स्तुती करया. सुम्या कर म्हाका एक तुज्या मोगाचे हातयर म्हणून मागया वेळार. कर म्हाका सुम्या
वै सुम्याची सू तुझी दैवीक सुखतास मुझे देवायची सू तुझ्या कृपेन म्हाका भर सुम्याची सू सगळ्यास काय होण्या पण मुझे तर पैस करचे सू तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर मुझे जेसू तुझ्या आत्म्यान म्हाका भर मुझे जेसू धाड तुझ्या पवित्र आत्म्याक मुझे सुम्याची सू जेसू तू बरो गवळी जावन साय सुम्या तू तुझ्या भुरग्यांक सांच्या तसलो देव नाही सुम्या आशीर्वादाने म्हाका भर जेसू बेसावांनी म्हाका भर जेसू तुझी कृपा मुझेर वळोवची म्हणून मागता जेसू या सकाळच्या वेळा देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया कित्याक तो बरो गवळी जावन आसा हर एका वेळा ताच्या भुरग्यांचेर तो दया दाखोवन आसा ही टेस्टमनी आयकुया ताका आमी स्तुती करया सुरेश परवाकाणी प्रेज द लॉर्ड हांव उलयतां बेरिन्सान म्हजें नांव फिलिपीन म्हज्या पुता पासोता हें मागिल्लें सदां पयस सक्रामेंता कडेन मागतालें म्हज्या पुताक सगलें मेडिकल चॅकअप सगलें टेस्ट बरे भाशेन पास जाल्यार पुरो म्हणून आनी 15 तारखेर म्हजो पूत बरे भाशेन गोंय पावलो बोटीसान कांय प्रॉब्लेम नासतना म्हज्या पुताक जेजून घर पावयलो पासत जेजूक हांव आर्गां दितां काळजांतान अर्घ तुका जेजू तेच परेन प्रकाश ब्रादराक आनी ताच्या टिमीक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा हांव हेलेन डिसोजा उलयतां आनी म्हज्या पुताचे साक्स दिवंक आशेतां तशेंच तेचें काजार आसलें आनी ब्रदर प्रकाशा कडेन मागो सांगलें आनी एंगेजमेंट रोस रेस्पेर आनी हे कडेन बऱ्या तरान जालें चिंतिनातलें बरें जालें आनी त्या देखून जेजूक अर्गां दिता गुलाब जेजू प्रेज जेजू आलेलुया आलेलुया आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तेंच्या टिमाक मस्त देव बरें करूं म्हणटा सांगाता मेळून या सकाळच्या वेळा दाविदाचें कीर्तन 23 वळी 1 तावन 6 पर्यंत सांगाता म्हण ह्या वेळार सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना 5व्या सर्वच्या मैदानाचेर विशय घेवन तो म्हाका दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता काळक्या फालक्यांत हांव सलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजें सवय आसाय तुजो दांडो आनी तुजें भेट म्हाका धैर्य दिता म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय म्हजे माते तेलान मागताय म्हजें पात्र भरून वता सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो परत ते 2 टेस्टमनी आसा आयकुया आनी त्या जेजूक आयच्या दिसा आमी अर्घ दिवया Only God can turn mess into a message, a test into a testimony, a trial into a triumph, a victim into a victory. Recently, I was on the lookout for a staff for my running business in Kuwait. I had to reach out to Brother Prakash for the word of God. On repeating those sacred words, not just one, but 2 staff came looking out for me. Thank you, Lord Jesus. In another incident, my son got terminated from his company where he was working. Again, on receiving the word of God from Brother Prakash, one of my beautiful customers arranged a job for my son. Yes, Lord, I am not worthy. Only say the word and I shall be healed. Thank you. Praise you, Jesus. Thank you, Mama Mary, for interceding to my Savior. Thank you, Brother Prakash, for showing us the way to the Lord. God bless us all. हांव कोडी अळतावन उलयतां हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां सबारतें पातावन हायक जायनातली सॅलरी प्रमोशन मेळोन हायक जाल्ल्या खातीर आनी म्हजे एलर्जी पिडा गूण जाल्ल्या खातीर तशेंच म्हज्या फ्रेंडाक मेळोंक आशिल्लें पेमेंट मेळ्ळ्या खातीर सर्वेस्पराक काळजांतावन हांव अर्घ दितां थँक्यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया ह्या सकाळच्या वेळार आमकां जणकल्यांक देवाचे उतार म्हणटा की साम चॅप्टर 46 वर्स 1 कीर्तन घरांत आज 6:26 वळी 1 म्हणटा की देव आमचो आसरो देव आमचो आसरो ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मुखाचे न्हू कितले टेस्टमनी सुवातेर आसा आयकून आसात तुमी कित्याक देवाक आपणाचो आसरो करून घेतल्या वेळार तो आमचे जिवी चलोवन व्हरता जाता आमी वजे उखलचे न्ही त्या खातीर पळय आमकां देवाचे उतर म्हणटा की लूक चॅप्टर 10 वर्स 41 पूण सुमयान तिका जाप दिवन म्हळें मारता मारता
तू साबार संगती विशयान खंत हुस्को कर नसाय आमी आयकला जायते पटी साबार संगती विशयान आमी खंत हुस्को करता कशें करचें कितें करचें आनी जायती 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 चिंतना आसूंक जाय बरी लेका वर्ते न्ही त्या खातीर देवाचें उतर म्हणटा पळय मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 येया म्हजे सरची तुमी समेत कश्टांतले न्हू आनी वजन वोवयतले न्हू आनी वजन वोवयतले न्हू आनी हांव तुमकां विशेव दितलो हांव तुमकां विशेव दितलो हांवच तुमकां विशेव दितलो हांवच तुमकां विशेव दितलो म्हज्या मोगाचे न्हू विशेव त्या सुमयातावन मात्र येवंक साध्य आसा कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे न्हू विशेव ताणें मात्र दिवचें जावन आसा जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 पळया हांव दिता तें समाधान संवसार तुमकां दिवंक शकना संवसार तुमच्यान असलें समाधान दिवंक शकना आज हांव म्हजें समाधान कित्याक आमचो देव समाधान असो जावन आसा म्हजें समाधान हांव तुमच्या भितर भितर दवरता हालेलुया पण देवाचें उतर म्हणटा म्हजें समाधान हांव तुमच्या भितर दवरता म्हज्या मोगाचें न्हू एका भयणीन बापूरबायेचे घडीत म्हणलें म्हाका ब्रदर म्हाका आसतो एकलोच पूत हांवें जायते शिकाप दिला आनी हांव म्हज्या पुताक जिवपाक जीव दिताली हांवें म्हज्या पुताक कितेंच उणें करूंक ना टायम आयलो ताचें काजार जालें ताच्याच स्वंत इच्छेन तो काजार जालो आनी त्या दीस जावन म्हाका ताणें पयस केलें आनी जायते दीस जावन हांव खरगो नासली रडो नासली तुका गळो नासली कितें करचें म्हूण कळीत ना हांवें म्हजें उतार प्रायवेन चिंतलें ही जीव काण घेवचें गी हर एका दिसा म्हाका हीच खंत कितें करचें हांवें म्हजें जिवीत कशें चलोवन व्हरचें आसतो एक पूत तोय म्हज्या सांगाताना सबार खंत म्हज्या जिवितान आसली हांव खंय म्हण पडल्यार हांतुळ्यार पडला म्हाका कोण आदार म्हज्या सांगाता कोण आसा आतांच म्हजो पूत म्हज्या सांगाताना हे सगळे टेंशनार हांव आनकी आजुनी म्हजी पिडा चड आनी चड वाडूनच आसली हर एक दीस म्हजी पिडा म्हज्या जैत व्हरते आसली हांव कांगाल जाली देदस्पर जाली कितेंच करूं म्हज्यान जायना जालें ब्रदर तुमचे एक मागण्याचेर लिंक दिलें आनी म्हणलें की हांगा जायतीं देवाची उतरां दिवन आसात आनी जायते लोक हे उतरां वाचून बरो जाला आनी टेस्टमनी दिवन आसात तूंय आयक तुज्या मोतीक एटलिस्ट समाधान मेळटलें आनी आयकलें आयकूंक सुरू केलें फाटले 2-2.5 म्हयने कंटिन्यू हांव हे मागणें आयकून आसा ब्रदर आज म्हजो जेजू म्हजो सर्वस्व हांव ताच्या हातान म्हजी जिवीत हांवें दिला तो म्हजी जिवीत चलोवन व्हरता पूत आसूं दी सून आसूं कोणूय आसूं दी म्हाका तें इम्पॉर्टन्स ना ब्रदर आतां कित्याक म्हळ्यार म्हजो जेजू म्हाका राखून व्हरता म्हजो जेजू म्हाका सांबाळून व्हरता ज्या दिसा मागणें आयकता आसतना पयल्या दिसा सगळे म्हजी खंत म्हजो हुस्को म्हजी इराराय म्हजी बेजाराय म्हज्या तकलेंतले जायत्यो चिंतना हांवें सगळे जेजूच्या हातांत समर्पून दिले आनी त्या दीस पयल्या पोटी म्हज्या जिवितान गळगळ्यावर रडला ब्रदर गळगळ्यावर रडला आनी त्या दीस जावन आज पर्यंत हांव समाधान आसा खंयचेंय टेंशन ना म्हाका मोती तिरारी ना बरी सुसेगाद न्हीद पडटा 5 वरां उठ्ठा म्हजें मागणें करता 5:30 वरां मागण्यात जॉयन जाता मागीर म्हाका तांक लागून मिसाव येता ब्रदर देवान म्हाका हर एक फावटी बेसांवांनी भरला बरी भलायकी दिला म्हाका म्हज्या हाडांक घट केला जेजून म्हज्या कुडीचे विश्वे घट केला जेजून तसल्या देवाक हांव अर्घ दिता ब्रदर हालेलुया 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 पण देवाचें उतार म्हणटा म्हज्या मोगाचें न्हू परतून थंयच या साम चॅप्टर 46 वर्स 1 देव आमचो आसरो त्या देवाक आसरो करून येवंक जाय आमकां कोणें आसरो दिता कम्फर्ट आमकां बुजयता म्हणल्यार व्यक्ती आमकां सोडून गेला जावं फ्रो लास्ट एक तरणाटो म्हणटालो 22 इयर्स ब्रदर हांव एका व्यक्तीक चड मोगान आसलो फाटल्या 3 वर्सां जावन एकच पटी 3 पटी सुसायड करचें म्हण चिंतलें जाल्यार जावना हांवें सरांनी जावचें ना कित्याक देव तुजो मोग करता देव तुजो आसरो देव तुजो सडवंदार देव तुजो जीव दाता कंटिन्यू आज युथाच्या मागणा तो भाग घेवन आसा मात्र न्ही कितले युथांक तो लिंक शेअर करता आज पवित्रात म्हणजे दैवीक सक्त्यान बरोवन जेजूस स्वामी म्हणून तो वळखून घेवन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू ज्या दिसा देवाची उतार ताणें रिपीट करूंक सुरू केलें ताका कळ्ळें की हांवें कोणाचेर भरोसो दवरलो आज म्हज्या देवाक हांव सांडून गेला म्हज्या देवा थंय पाटी येवंक जाय रिपेंटन्स बरो कुमसार तो जालो भुरगो
आनी ते जेजू थंय एक जावन रावलो. म्हज्या मगाच्यान परतून किर्तन थंयच आमी देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तो तयार. कश्ट आकांताच्या वेळार कश्ट अकंत आयले वेळार ह्या भयणीच्या जिवितान कश्ट आनी अकंत आयले. निमाण्या दिसा हांव कितें करूं, म्हज्या उतार परस कितें करूं. ह्या भुरग्यान आपलेच फ्रेंडशीप ब्रेक जाल्ल्या वेळार, घात जाल्ल्या वेळार ताच्या जिवितान कितें करचें कळोंक ना. एकच चिंतलें की हांवें कित्याक जियोंक जाय आनी कित्याक हांवें संवसारांत जियोंक जाय. म्हजें जिवीत एंड करता. जेन्ना देवाचें उतर वाचूंक सुरू केलें तें कळलें की म्हजो देव म्हजो मोग करते आसा. त्या काल्वारच्या क्रुसाचेर म्हज्या जेजून प्राण केला, ताच्या रक्तान हांव नितळ जाला, ताच्या गायाद्वारी म्हाका सुटका आनी सडवण फावो जाला. ताका दुसरें पॉयंट केल्लें की म्हजी आवय बापूय इतलो म्हजो मोग करता, हांव मातसो एकलो पूत, तांचो जिवीतच म्हज्या खातीर ताणें दिला, हांवें आज जिवीत म्हजें उडोवन घेवचें सारकें न्ही. कंप्लिटली हो भुरगो टर्न जालो. कित्याक कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तो तयार आसा. म्हज्या मोगाच्या न्हू आज सकाळीच्या वेळार आमच्या सगळ्या कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक आमचो सोमी, आमचो सडवंदार, आमचो जीवदाता तो तयार आसा. तें आमचें जिवीत आमी ताका समर्पीत करया. परतून साम चॅप्टर 50 वर्स 15 पळय घडीभर आमी आकांताच्या दिसा अकंताच्या दिसा म्हाका उलो मार, म्हाका उलो मार. अकंताच्या दिसा पळय त्या भयणीक जेन्ना हे मागणें मेळ्ळ्या वेळार देवाचें उतर आयकत आसतना, बायबल उक्तें करता आसतना तिच्या अकंतान तिणें जेजूक उलो मारलें आनी ती गळगळे रडा लागली. ती म्हणटा की म्हजी जिवितांत सगळें दूख म्हज्या इश्टा लागीं हांवें शेअर केलें. तो जावन आसा म्हजो जेजू. हालेलुया, हालेलुया. ताणें म्हजी दोळांतली दुखां पुसून काडली, ताणें म्हज्या हाताक दान चलयलें, ताणें म्हाका परतून बळ आनी घटाय दिली. मुखार तेन्ना हांव तुका निवारतलो, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. तूं म्हाका मान दितले. जेन्ना हे भयणीक निवारलें आज पर्यंत ही भयण ते जेजूक मान दिवन आसा, ते जेजूक आराधन करून आसा, ते जेजूच्या सांगाता आसा, ते जेजूच्या हाताक दान ती चलोवन आसा आनी हर एक दिसा ताच्या लागीं ती बसून आसा. परतून पळय साम चॅप्टर 46 वर्स 10 शांत रावा, शांत रावा, शांत रावा, उसामळ जायनाका. हांव देव म्हणून वळखून घेया, देव म्हणून वळखून घे. मारता सभार संगते विशयी खंत आसा, उसांबाळ जायनाका, शांत राव, शांत रावा, हांव देव म्हणून वळखून घेया. राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ, राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ, राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ, पृथ्वीर सर्वश्रेष्ठ, पृथ्वीर हांव सर्वश्रेष्ठ जावन आसा. म्हज्या लागीं असाध्य म्हणलें कितेंच ना. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे सगळी खंत हुस्को, तुमच्या मतीन जायते इरार आसा, टेंशन आसा, कन्फ्यूज आसा, तुमी कितेंच करूंक जायना. सगळे जेजूच्या हातांत सरेंडर करा, सगळें सरेंडर करा. एक घडीभर आमच्या जिविताच्या मुखार उबारया. आमच्या हात आमच्या काळजार दवरया. आयच्या दिसा सुम्याक आज आमी अर्घा दिवया. मोगाळा जेजू, ह्या सकाळीच्या वेळार आमची जिवीत आमी तुज्या हातांत समर्पण दिता. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणें हॉस्पिटलांत वचून आसा, खंयचे टेस्ट आसा, जावं कोणाची आज विजा आसा, आयची टिकेट आसा, त्या एअरपोर्टान तांची जिवीत तुज्या रक्तान नितळ कर. तांचो रिपोर्ट नेगेटीव येवं दी. सोम्या जेजू आज मागता कोणाक बरें कार्य हाताक घेतला. आज कोणाच्या रिणाक पयशे दिवंक ना तांच्या लागीं. इवन बँकांतली घरां येतात म्हणल्यार जावं फ्रो विंगड कश्टाक सांपडलात. ह्या सगळ्या कश्टांतावन, अनवरातावन, इरारायतावन, अडकळतावन, असमाधानातावन संपूर्ण रितीन आमकां सुटका आनी सडवण लाभय म्हणून तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. आमचो आदार जावन आसाय जेजू, आमचो भरवसो जावन आसाय जेजू. आमी कोणाचेर पातयला ताणी आमकां विसरला रे. तूं आमकां विसरचो तसलो देव न्हय सोम्या. तूं दयाळ आनी आकुलदार जावन आसाय. तो विश्वासी देव जावन आसाय जेजू. तुका आराधन करता हांव जेजू. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें जाण एकल्याक तुमकां आशिर्वाद आसूं.
आणि बेसावांचो दीस जावं दी. परत असले 4 टेस्टमनी ऐकूया तर जेजूक आमी अर्घा दिवया. आमी आरत दितून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. आमचो अरविंद अंकल 80 फीट फापला माडयेर थावन पडलेलो 29 ऑक्टोबरांत. ताची फाटीची हाडां मोडून किडनी आनी लिव्हराक मार जाल्ले. डॉक्टरान 1 year बेड रेस्ट सांगल्लें. डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या मागण्यांत आमी 1 year भाग घेवन आसा. साक्रामेंताच्या आराधना वेली आमी अरविंद अंकलाक बरी भलायकी मेळोवंक मागते आसता. आतां अरविंद अंकल विथ सपोर्ट चलोवन वेता, आपलें काम करता. अर्गांनी होगलाप तुका सुम्या जेजू. देव बरें करूं तुमकां सर्वांक. हालेलुया हालेलुया. हांव मुंबय येता म्हज्या भयणीच्या नातेची साक्ष दितां. तें BSc नर्सिंग शिकतना कठीण तकली दूख सुरू जातले, हॉस्पिटलाक एडमीट जातले आनी शिकूंक ताका खर्च जातले. ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन दिलें. वर्ड ऑफ गॉड आयझाया 41:10, विजडम 7:7 आनी जेरमिया 17:14 दिलें. ते आमी कुटुंबां सांगता सांगतेत आसल्या विनंती ग्रुपान जॉयन जावन तांकां मागतले आनी सगळ्यांच्या मागण्यान ताचें BSc रिजल्ट फर्स्ट क्लास आयलें. देखून धन्या देवान ताका बरी भलायकी आनी शिकूंक गिन्यान मोत दिवन खुशाल बरीत केलें. आमी सगळीं कुटुंबाची देवा बापाक अर्गां दिता. ताणें केल्ल्या उपकारांक आसात. अर्गां तुका जेजू, अर्गां तुका पवित्र आत्म्या देवा. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या सांगता वावर करतल्या सगळ्या मिनिस्ट्रींतल्या भाव भयणी पासत, फादऱ्या पासत, डिकाना पासत आमी अर्गां दिता. तांकां चड आनी चड पवित्र आत्म्याच्या जाणवयाच्या पदवेन शक्तीन तांकां बरोवन गटय बोड भलायकी शांती समाधान दिवूं दी म्हणून बापा लागीं आमी विनंती करता. अर्गां तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. I'm Sarita D'Souza from Mangalore. My son was traveling to Australia for his higher studies. Now he is there in Australia. During this pandemic situation, I was worried about his journey, stay, part-time work and quarantine period. So I approached Brother Prakash through WhatsApp and requested for prayers and blessings. Brother had asked me to repeat Mark chapter 10 verse 27. Jesus looked at them and said, "With man it is impossible, but not with God. For all things are possible with God." God heard my prayers and everything went on well. He reached Adelaide safely on December 23, 2021. Completed his quarantine period without any tension. Got comfortable stay also. Now I came to know that he has secured part-time job also. I thank you, Jesus, for always being here for me. Thank you, Jesus. Thank you, Brother Prakash, for your prayers and blessings. हांव आयरीन दुबयतान उलयतां. देवान म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाचेर केल्ल्या आजापां खातीर सांगूंक हांव खुशी भरतां. गेल्ले त्या ऑक्टोबर म्हयन्यांत आमच्या घरांत सगळ्यांक कोरोना पॉझिटिव्ह जालें. तांत म्हज्या मायक आनी म्हज्या भावाच्या धुवेक मातसो चड जालें. म्हज्या मायक हॉस्पिटलांत एडमीट केलें. तिका ICUंत दवरचें पडलें. तिका जिवांत कांय सकत नातिल्ल्या वरवीं ती मस्त कश्टाली. म्हज्या भावाच्या धुवेक उस्वाद काडूंक जायनासतना ताकाय हॉस्पिटलाक आपोवन व्हेलें. म्हाका मस्त भिरांत जाली. हांव दनपारांचें आनी सकाळींचें आनी रातीचें मागणें आयकूं नाशिल्लीं. देवाच्या उतराचो केदारां नियाळ करतलीं. सरेस्पर तुजो देव तुज्या मदें आसा, जय दितलो झुजारितो. हें उतार हांव घडये रिपीट करनच आशिल्लीं. म्हजी भावाची धूव 2 घंट्या भितर बरें जावन घरा फाटीं आयलें. तशेंच म्हजी माय बरी जाली. अर्गां तुका सोम्या जेजू. तशेंच आमकां भायल्या गांवांक वचोंक आशिल्लें. केदारारी म्हाका शेळ, ताप, कुंकली आशिल्ली. आमकां मस्त भिरांत दिसताली. आमचो रिपोर्ट बरो येवच्या खातीर आमी देवा लागीं मागूनच आशिल्ले. हांव देवाच्या उतराचो नियाळ करन आशिल्लें. हांव जेजूचें उतर भियेनाका, हांव तुजे समें आसा, घाबरनाका, हांव तुजो देव. हें उतार आमी सांगूनच आशिल्लें. हांव आमचो रिपोर्ट बऱ्या तरान नॅगेटीव आयलो. आमी बऱ्या भाशेन दुबय येवन पावल्या. तशेंच
पावल्या हांव धन्या देवाक अर्गां दितां हे सर आमकां उपकार फावो केल्ल्या खातीर. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर मागतां आनी तांच्या कुटुंबाचेरय. अर्गां तुका सोम्या जेजू. थँक्यू जेजस.